आसतना कितें सगळें केलें आनी आतां कित्याक विकता? तुजो हात मॉडल घेजी, मॉडल घेजी नादा तुज्या चेड्याचो, चेड्याचो मॉडल घेजी नादा. ना रे बाबा, म्हाज्या चेड्या खातीर हांव कित्याक तशें करूं? म्हाज्या चेड्या खातीर वयल्यान हांव ताका वाटोवपाचो प्रयत्न केलो. बरें, हेंकांय सांगता हांव, अरे रावा रे, रावा रे, पळोवया कितें आहा. म्हाजो चेडो म्हाका नाका जावंक ना, म्हाजो म्हाका चेडो जायो. तुजें नांव कितें सांगलां? एक्चुअली हांव कितें सांगू, हांव थंय वचोंक सुद्दां ना, हांव वचोंक सुद्दां ना. चेड्याक वचून सकाळी हांवें उपटून काडला भायर. कारण हांव तिकडे कित्याक वयतलो रातचो? वगीच आतां कोण काय नांवां सांगतले ते हांव काय सांगूंक शकना आतां कितें. पूण म्हाज्या चेड्या खातीर हांवें जें कितें करता पळय आतां. पण हेच्या पयलीं तुमचे कितें झगडी बी जाल्ली, पुलीस कंप्लेंट कितें आहा हेच्या पयलीं तुमचे? ना रे बाबा, ती 1.5 वर्सां पयलीं बेश्टी पुताची आनी बापायची आसतात न्हू कितें ना कितें बारीक बारीक, पण अशें मोठे हेजे न्हू, क्रिमिनल जावं असलें कांय न्हू, सादें आमचे घरगुती. मागीर तेच्या उपरांत तो हांगा रावता त्या दीस. तो हांगा कित्याक रावपाक गेलो? रावपाक म्हणजे तो घरान दिल्ली कितें ना कितें वचून वाद घालता, डेली मागीर भांडण जाता, झगडी जाता त्या होणा. म्हणून ताका आमी हांगा दवरलो. पुलिसां सांगूंक लागले होणाचे, हांगा दवर ताका, हांगा घर आहा तुजें न्हू, हांगा रावतालो. आनी पयर जें कितें पळय प्रकरण जालां तें मारला बी? हा. मारला तुका? कोणें? तुका भितर आपयता. हा. खूब जाले. आमचे अब्जरण जातलें आमचें कितें. कितें ते व्हरतात पुलिसां तेंकां पडोन. ताका कोण काय आमकां धरले आनी कितें करतले आमी आसले.